रोमी कोंकणीक समान दर्जो मेळचो हे खातीर मंगळारा ग्लोबल कोंकणी फोरमाच्या वांगड्यांनी फांतोडेचे आमदार विजय सरदेसाय यांची भेट घेतली। सध्याचे भाजप सरकार कोंकणी भाषेच्या विरोधात आसा आणि गोंयकारां मदीं फूट घालपाचो तांचो यत्नूय चालू आसा असो आरोप आमदार विजय सरदेसाय हांणी केला। ग्लोबल कोंकणी फोरमान दिल्लें निवेदन आपणे स्वीकारलां आणि विधानसभेत रोमी कोंकणीक तेंको दिवपा खातीर यत्न करतलो अशें आश्वासन आमदार विजय सरदेसाय हांणी दिलां। सो आज ग्लोबल कोंकणी फोरम जे रोमी लिपी खातीर कोंकणी रोमी लिपी फुडें व्हरपा खातीर एक मोहीम तांणी चलयल्या। ते म्हजे मनांत आयिल्लें हांव एक सारको रक्तान कोंकणीवादी, सो म्हाका दिसता की गोंयांत कोंकणी मनशान एकवट आसूंक जाय आनी कोंकणी जिती उरपा खातीर जो कोण एफर्ट घालता तो देवनागरींतल्यान करूं तो रोमी लिपींतल्यान करूं ताका आदार करूंक जाय। कित्याक कोंकणी भास म्हणटा ती आमची अस्मिताय। आज आमी गोंयकार कित्याक आमी कोंकणी उलोवंक शकता आनी कोंकणीच भास आमकां एक आमची डिस्टिंक्ट आयडेंटिटी राखता आनी ताजे खातीर आमकां स्टेटहूड मेळिल्लें आहा। हें एक जालें। दुसरें स्लोगन रोमी जाय काय कदल जाय, हें न्ही, रोमी जाय काय बीजेपी जाय, हें म्हाका दिसता फुडें स्लोगन जातलोच। पूण ताजे पयलीं जे कितें खंयची दारां खटखटोवपाक जाय, इन्क्लुडींग लेजिस्लेटीव मेकॅनिझम्स रिक्वायर्ड, ती करूंक जाय आनी ताजेर विचार करून जावंक जाय। विचार करून म्हणल्यार जे तांणी खूब एव्हेन्यूज पळयल्या, इन्क्लुडींग मायनॉरिटी अफेर्स, लिंग्विस्टीक मायनॉरिटीज म्हणटा कमिशनर ऑफ लिंग्विस्टीक मायनॉरिटीज, देन एमेंडिंग द एक्ट। हातून बाब कार्लोस फेरेरा तांकां पयलीं ताणें हें दाखयलेलें आहा, इंट्रस्ट दाखयलो, तो एक सिनियर कावन्सील, आनी म्हाका दिसता ताणें ताजेर बरो विचार केला आसतलो। आमी वी वील सर्टनली एज अ पार्टी एंड प्लीज कोऑपरेट विथ दीम, बट वी वील सी टू इट दॅट कोंकणीवादीज कॅनॉट बी डिवायडेड। वी हॅव टू फायट दीस गव्हर्मेंट वीच इज एंटी कोंकणी। म्हजो डायरेक्ट चार्ज आहा की हो सरकार कोंकणीचे विरोधान आहा। कोंकणी रिक्वायरमेंट सगळ्या कडेन डायल्यूट करता। युनिवर्सिटीन कोंकणी नॉलेज ऑफ कोंकणी नॉट एसेन्शियल हें सरकार करता। सरकार एंटी कोंकणी सरकार। आमी आयज आमचे फातोर्डाचे MLA बाब विजय सरदेसाय हाका मेवले आनीक खुशी भोगता सांगूंक बाब विजय सरदेसाय रोमी लिपी खातीर ताचो सपोर्ट आमकां मेवला। तो आमचे ग्लोबल कोंकणी फोरमाचे ऑल पॉलिटिकल पार्टीचेर हे कमिटीचेर येवंक राजी जाला, तेजी पार्टीचे गोवा फोर्डाचे वतीन। आनीक ही जावन आसा एक बरी गजाल, कित्याक आमकां बाब कार्लोस फेरेरा, बाब मायकल लोबो हाणें आमकां सांगलां आपूण हे कमिटीचेर हे येतले म्हूण। आतां आमी बाब आपाचे वटेन MLAक मेळटले आनीक RGचे वटेन विरीश बोरकार मेळटले आनीक मागीर एक बरी मजबूत ऑल पार्टी पॉलिटिकल पार्टी। आनीक दुसरे तेंच्या बरोबर म्हत्वाचे आमचे डिग्निटरीज दुसरे आदोगाद आनी एड्युकेशनिस्टांक घेवन ही बरी कमिटी आमी फॉर्म करतले, जी तेंचें काम जावन आसा फकत हें एसेंब्लींत कशे भाशेन घालपाचें आनी सगळ्यांनी एकठांय करपाचें सगळे MLAक। आनीक हें दोनूय बिलां जी आमी त्या कडेन दिल्या विजया कडेन आनी दुसऱ्या MLA कडेन तेमी ती पास करून घेवची।